मारिया पवित्र आत्म्याचे शक्तीन गोरबेस जातूच जुजे आनी मारिया नाजारेत तावन बेथलहेम शारांत वेताली. जायते दीस चलून चलून ती शेकी एके राती बेथलहेम शारांत पावतात. काळोख जालोलो आनी मारिया आवयपणाच्या बेसारूय आसली देखून ताणी जायत्या लोकांच्या दारवंट्यार मारले, पूण कोणूच तांकां आसरो दिवंक तयार जालो ना. शेकी जुजे आनी मारिया गोरवा गोट्यांत आसरो घेवंक थारायतात आनी जेजू देवाचो पूत खालतेपणी एका गोरवा गोट्यांत जल्मता. जेजू जल्मला ते राती लागशिल्ल्या राखण्यांक एक आंज बोडवो जेजूच्या जल्माची खबर कुडीत करूंक दिसती पडलो. भिये नाका, तुमकां हांव कुशालकायेची खबर घेवन आयला. आयज दाविदाच्या नगरांत एक सरवंडार जल्मला. वचात आनी पळयात, गोरवा गोट्यांत खावणेंत दवरलेलो तुमकां एक बालोक मेळटलो. तेच राती ते विद्वान कॅस्पार, मेल्कियोर आनी बाल्ताजार ओरोण्यांतल्यान वेता आसतना तांकां एक चकचकीत नोकेत्र दिसता आनी ते त्या नोकेत्रा फाटल्यान वचूंक थारायतात. पूण वेचे पयलीं ते हेरोद राजाक मेळूंक वेतात आनी त्या बाळका जेजूची जल्माची खबर ताका सांगतात. हेरोद ही खबर आयकून घाबरता आनी तांकां वचात आनी बाळकाची खरी खबर घेवन येयात म्हणून सांगता. विद्वान नोकेत्रा फाटल्यान वेतात आनी तें नोकेत्र एके सुवातेर वचून थांबता आनी तांकां बालूक जेजू आपल्या आवयच्या गोपांत खेळटा आसतना मेळटा. सोरपोटून त्या बाळका जेजूक नमस्कार करता आनी आपली देणी दूद, भांगर आनी गोंडोस